रस्त्यातले यू टर्न हो एक भयानक प्रकार, इतले की तिचेर पिक्चर आयकाडल्यात। फोंडे हायवेचेर एक असो यू टर्न आसा आनी सिनेमांतले वरी कोणाचो तरी बळी घेवपाचे तयारेत आसा। थावो सरपंच 3 वर्सां जाली हाचेर उलयत आसा, पूण सरकारी यंत्रणेन दोळ्यांक घोड्यावरी धापणी लायल्यात। फोंडेच्या साफा मस्जिदीच्या जंक्शना कडेन कदम बस स्टँडाचेर वचपा खातीर एक यू टर्न घेवचो पडटा, जो सध्या कंपलसरी जावन रावला। 3 वर्सां जाली तो धोकादायक अवस्थेंत आसा। धोकादायक कित्याक तर हांगाच्यान यू टर्न घेवचो न्ही अशें सांगपी बोर्डूच थंय उबो केला, पूण थंयच्यानूच यू टर्न घेवचो पडटा। KTC बस स्टँड आनी RTO ऑफिसा कडेन वचपी आदली वाट बंद केल्या। हांगा हांगचे बाबत इंजिनियरींग जबाबदार असो सरपंचाचो सणसणीत आरोप पळयात। नमस्कार, आयज आमी परत एकदा शापा मजी जंक्शनाचेर आसा आनी हे खरेंच एक लजेची गजाल आसा। कित्याक गेल्ले 2.5-3 वर्सां हो बायपास तेणी चालू केलो आमच्या गोवर्मेंटान, पूण हांगा जो इशू आहा हे इशूचेर आज पसून लक्ष दिवना अशें म्हाका दिसता। जायते फावटी आमी मिडिया थ्रू हो इशू गोवर्मेंटा पर्यंत पावयल्लो, पूण जी परिस्थिती हांगा आसा ती लोकल्सांक सामकी कठीण परिस्थिती फेस करची पडटा। इतकें हें सांगूनय परत परत म्हाका दिसता आमी 10-15 फावटी हांगा मिडिया थ्रू आमी गोवर्मेंटाक सांगलां, हांवें पर्सनली आमचे ऑफिसर्सांक हाडून हांगा विजीट दिल्या, तेणी सायट पळयल्या, सगळें हांगा लायव सगळी परिस्थिती हांगा गोवर्मेंटाक खबर आसा। म्हाका 100% इंजिनियरींग फेल जालां, 100%। तुमकां दिसता न्ही आतां थंयच्यान यू टर्न मारले, तो यू टर्नाचेर सोडून घाल। जेन्ना पणजे साकूनच्यो गाडयो येतल्यो त्यो KTC बस स्टँडार जर वचपाक जाली जाल्यार तेजी परिस्थिती कितें जाता, ती थंय एंड ऑफ द रोड पावता सायडीक। सो हांगा कंप्लीट इंजिनियरींग फेलींग आसा। सपोज हांगा जर तुमी आर्कोलॉजी खातीर जर हांगा अंडरपास दिवपाक शकना जाल्यार आमी म्हणटा की बाबा तुमी आमकां असल्या सिग्नल दियात म्हणून। आमचो व्हडलोसो डिमांड कांय ना, आमकां 4-व्हिलर लायट व्हिकल तरी वचपाक जाय हांगासल्या। सरपंच राजेश नायक परतून परतून मिडिया मुखार येवन उजवाड घालत आसा, पूण सरकारी अधिकाऱ्यांनी कानार केस ओडल्यात ते अजून कुशीक सारूंक ना। लोकांचे थळाव्या पंचायतीकच पडलां काय, सरकाराची कितेंच लागणूक ना। हांगा जी वाट आशिल्ली पयली RTO ऑफिस, KTC बस स्टँड, लोकल सॉप शापूर, लोकल सॉप चिरपुडे अशे जायते गांव आसा, कांय न्ही म्हणले 5,000 लोकांची हांगा वस्ती आहा, तेंका तेणी हांगा रस्तो बंद केला। कंप्लिटली जो पयली एक्सेस आशिल्लो हांगा रोड आशिल्लो तो तेणी बंद केला आनी त्या लोकांक वचपाक आतां खंयच्यानूच वाट ना। सो हांगा तेणी एक नाटक करून दवरलां आनी हांगा त्या नाटकां भितर लोक खंय तरी एक मरणाचे धडेर आसा, मरोंक शकता, एक्सिडेंट जावंक शकता, यू टर्न मारचो पडटा लोकांक। कित्याक एक म्हणल्यार लोकांक वाट ना वचपाक हांगा आनी त्या कारणा खातीर लोक यू टर्न मारतात आनी मॅक्झिमम लोक येतात। एक वाट हांगा करून दवरले तेणी आमकां 2-व्हिलर्सां येवपाक, पूण ती थंय लोकांक गाडी पार्क करपाक जागो ना, ते जे कोण नियर बाय आसा त्या घरां कडेन तांकां खंयच गाडी दवरपाक गावना, सो तेंची पार्कींग थंय आसता। तांकां हांव ब्लेम कोणाक करिना, कित्याक तेंची परिस्थिती सारकी आहा, तांकांय जागो ना गाडी दवरपाक। थंयच्यान जेन्ना लोकल्स कोणी चलोन येता, जे हांगा चलोन वता, तांकां चलपाक सद्या वाट ना सारकी। अशें हें कंडिशन एकदम वायट परिस्थिती जें निर्माण जाल्लें आहा आनी गोवर्मेंट सांगता आमकां तोंडी सांगता की हांगसल्ल्यान GVM सर्कल तुमी मारपाचे आनी ज्यो गाडयो ते सायडीन डायवर्ट जातल्यो त्यो थंय GVM सर्कला कडेन डायवर्ट जातल्यो। पूण पळोवपाक वचत जाल्यार तुमकां खबर आसा GVM सर्कल हेच्या चड वायट परिस्थिती जी आसा। GVM सर्कलाचेर जर टर्निंग घेवपाक गेलो जाल्यार म्हाका दिसता हांगा कमी एक्सिडेंट जातले, थंय चड जाता। कमीत कमी 5,000 लोकांची वस्ती आसा, बस स्टँडार येणारे खूब लोक आसा, अख्खे फोंडेचे अख्खे नियर बाय फोंडाचे लोक बस स्टँडार वचपाचे लोक आसा। दुसरी गजाल म्हणल्यार KTC आमचो RTO ऑफीस आसा थंय, तिसरी गजाल म्हणल्यार आनी एक ऑफीस आसा थंय। सो अशें गोवर्मेंटान थंय ऑफिसां घातल्या आनी ऑफिसां वचपाची वाट बंद करून दवरल्या। सो हांव गोवर्मेंटा कडेन नवे PWD मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करतां, CMA कडेन रिक्वेस्ट करतां, जाता तितके बेगीन हांगसरलो जो इशू आहा तो सॉल्व करचो। लोकांक हांगा KTC वचपाक रस्तो ना, KTC तशेंच RTO ऑफीस आसा, रेजिडेंशियल चिरपोटे आसा, जे कमीत कमी 5,000 लोक थंय रावतात तांकां वचपाक हांगा वे ना। जर तांकां वचपाचें जाल्यार तांणी GVM सर्कल जो आसा ते सर्कला कडेन टर्न घेवन तांकां वचचें पडटा। ताचे खातीर लोक चडांत चड हांगा यू टर्न घेवन साफा मस्जिदीच्यान KTC वतात आनी हें खूब डेंजरस आसा। जर
फर्मागुडीच्यान जर एक खंयची बस आयली वा ट्रक आयलो वो फास्ट आयलो आनी ताजे ब्रेक फेल जालो जाल्यार हे जंक्शना कडेन एक व्हडली जिवीत हानी जावंक शकता आनी कितल्याच लोकांचो बळी घेवंक शकता. गोवा 365 खातीर फोणेच्यान कृष्णा नायक.